जेजू म्हणटा, हांव तो भियेनाकात. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणो, भे आसलेल्यांक भियेनाकात म्हणयेत, भे नासलेल्यांक भियेनाकात म्हळ्यार व्यर्थ. भे म्हणलें हर एकल्याच्या जिवितांत आसचें सहज. असलीं भोगणां मनशाच्या मनोस्थितींत स्वाभावीक रितीन उपजतात. आवय बापयक आपल्या भुरग्यांच्या फुडारा विशांत भे, युवजणांक आपल्या भविश्या विशांत भे, शिकाप शिकोन आसलेल्या भुरग्यांक आपल्या परिक्षेचो फलितांशा विशीं भे, प्रायवंतांक आपल्या भलायके विशांत भे, आनी अशें असली साबार तराचे भेबिरांती विशांत आमी उलोवनच वशयेत. भेबिरांतीन जिवन आसलेल्या मनशांक कोणी भेटता तर तांकां धैर्य मेळटा. जुवांच्या सुवार्तेंत अध्याय 6 वळींत जेजू म्हणटा, भियेनाकात, हांव तो. तर जेजूचे शीस भियान तरतरून आसले काय? खंडीत जेजूचे शीस भियान तरतरून आसलेले. दर्याचे पेले तडेर आसलेल्या कफरनावा कुशीन ते पैणक नासलेले. तो सांजेचो वेळ, काळोख जाल्लो. दर्यांत वारें वादळ उठल्लें. लारां वेगान मारतलीं. आमचोय अनुभव होच जावन आसा. जे केन्ना आमी पैण प्रारंभ करता तेन्ना एका तराचें भेबिरांत आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत, आनी विशेश तरान दर्याचे पैण म्हणटना आमकां हर एकल्यांक एका तराची कावजण. वय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणो, आमी ह्या संवसारांत जल्मला म्हणटना संवसार म्हणल्या दर्यांत आमचे पैण प्रारंभ केला. जिवीत म्हणलो दोन तांडून सर्ग म्हणल्या तडीर आमी पावूंक आसा. सर्ग म्हणल्या तडीर पाव म्हणसर विविध तराची लारां वारें वादळ आमच्या जिवितांत उठतात. जेजूचे शीस वारें वादळ लारां उपजल्यार तांचे पैण ते अखेर करिनात, बगर तांचे पैण मुखारसून व्हरतात. त्याच परी आमचें जिवीत पिडा शिडा, कश्ट मरण, देदेस्पोर, सलवणी असली विविध तराची लारां वारें वादळ उपजल्यार आमचे पैण आमी मुखारसून व्हरूंक आसा. जे केन्ना आमचे पैण आमी मुखारसून व्हरता तेन्ना आमकां जेजू क्रिस्त भेटूंक येता. आमी सगळीं ह्या संवसारांत जियेतलीं भेबिरांतीन जियन आसा. तर जेजू क्रिस्ताक भेटच्याक आमचे पैण आमी मुखारसून व्हरया. जेजू क्रिस्त आमकां भेटतलो आनी तो म्हणटा, भियेनाकात, हांव तो. जेजू क्रिस्ताक आमच्या जिवितांत आमी भेटया. जेजू क्रिस्ताक आमी वळखुया. ह्या वरवीं जेजू क्रिस्त आमकां दर्याचे तडीर म्हणजे सर्गाक व्हरून पायतलो. हे जेजू वरवीं मात्र साध्य. देखूनच
जेजू म्हणटा भियेनाकात हांव तो. वय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, तोच जेजू क्रिस्त आमकां हर एकल्यांच्या जिवितांत आसचें बेंबिरान काडून उडोवन आमकां, म्हाका आनी तुमकां सर्गा दायज फावो करून दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.